एक राती घर कोसळ्ळे. ऑटोमॅटिक न्हिदले आसतना 12:30 सुमार तेंचे घर कोसळ्ळे. काय कोणाची जिवीतहानी अशी काय जावंक ना. एक बरी गोष्ट. आमच्या आमदाराक आमी जे इन्फॉर्म केल्या उपरांत आमदारान आता सकाळी येऊन घराची सर्वे बीन केलेली आहा. सगळे पयला विथ तलाटी आनी ऑफिशियल सगळ्यांक घेवन पयलेली आहा. आनी बेगीच्या बेगीन तांकां हाला कितें आहा तो आपूण आदार तांकां दिता म्हण हेल्प कितें आहा तें बेगीन बीन पुरवता म्हण. आमी पावस ना म्हणून आमी देवा कडेन मागताले की बेगीन पावस येवचो. आनी जेन्ना पावस येयलो आयज म्हाका दिसता 3 दीस जाले थंय आसा. आयज रातचे खंय तरी 12 सुमार आमचे बाय मयुरीन आमकां कॉन्टॅक्ट करून सांगले की रातचे भर पावसान तेंचे नळे वाशे पिड्ड्यार जाल्ल्या कारणान तो जो मेन भाग जो फुडलो भाग आहा तो अख्खो कोसळ्ळो. आनी तरी सुदैवान कोणाक कांय जावंक ना. ताका देवाची कृपा की ती सगळी भितर आसलेली कित्याक दिसा दिसा सगळी भायरूच आसता हांगासर. दिसाचे समज कितें वायट बरें घडलेलें जाल्यार कोणाक कितें इंजरीस जावंक शकताले कितें वायट बरें जावपाकूय शकतालें. सो पयलीं म्हळ्यार देवाची कृपा की तें जावंक ना. आनी तशेंच आतां आमदाराक कॉन्टॅक्ट केले. आमदारान इमिजिएटली मामलेदाराक इन्फॉर्म केले. तलाटीक धाडून तेंची इन्स्पेक्शनूय केलां आतां. आनी तांकां सांजचे 4 म्हटल्यार कितें तरी इमिजिएट रिलीफ आमदारान सांगलां की आपूण स्वता मामलेदारा कडेन उलयतलो. तेच्या भायर सीएम रिलीफ फंडाचे अंडर तांकां थोडो फार कितें हेल्प करूंक शकता पळय तें तेणी करता म्हूण सांगलां. आनी तेंची परत तेंची जी घरग्रस्ती सारकी चलची नॉर्मल म्हणटा तशें जावची हेचे प्रयत्न आमी सगळे मेळोन करतले. तेणें सांगलां पळयता आमी गव्हर्मेंट उलोवन फॉर्म बीन भरून पळयता कितें जाता तें करता म्हणून सांगलां. केन्ना डॅमेज जाले ते रातचे 12:30 सुमार अकस्मात कोलॅप्स जाले. अकस्मात सगळे न्हिदलेले मरे सगळे धडाम करून आपुणूच पडला ते. कोणाक डॅमेज बीन जाले कोणाक ना एक माजर शिरलेले आनी कोण सगळे भितर आसले. सगळे भितर आसले. हालींच पावस सुरवात जातकूच खुबशे कडेन लोकांचे थोडी ओल्ड म्हणजे वाशे बी आशिल्ले ते पुसून थोडे कोलॅप्स जाली. आज आमी न्यू वाड्या भागान आमी आयिल्ले थंय एका घरान कोलॅप्स जाली. सुदैवान तांकां कोणाक कांय जावना ते देवाचे बरें मागपाचे आमी. पुढून रोखडेच म्हाका दिसता मामलेदारांची येवन तांणी ताजी पाहणी केल्या. ताजो एस्टिमेट जातलो. आमी सीएमआय कडेन तांचे कडेन रिक्वेस्ट करपाक घालतले की सीएम रिलीफ फंडांतसून तांकां कितें दिवचें म्हणून प्रत्येक आमी तांकां कंट्रिब्यूट परत तांचें घर उबारपा खातीर जाता इतले बेगीन आमी सगळे प्रयत्नशील आसा. आनी हांगाच न्ही तर वेगळ्या वेगळ्या भागांत खंय लँडस्लायड जाता खंय कितें प्रॉब्लेम जाता कोणाचें घर कोसळटा जें दोंगरार आसा तें देंवता घर ही सगळी आमी पर्सनली सगळे मॉनिटर करता. आनी ताजो म्हणजे खंय कितेंय जालें की आमी रोखडेच ते पावन तांचो कितें सोल्युशन काडपाक. कित्याक आमी आमचो वास्को भितर खुबशे लोक अशे आसा जे मिडल क्लास आसा तांचे कडेन झूप करून उबारप शक्य जायना. सो खंय तरी सरकाराचो हातभार लावन तांचें घर परत उबारप आनी तांची गृहस्थी जी नॉर्मल आसा ती परत नॉर्मल लायनीर हाडप हो आमचो प्रयत्न आसा.